सिराकाच्या पुस्तकावेलें वाचप. तुज्या ग्रेस्तकायांचेर तुजें काळीज दवरूं नाका, ना म्हूण म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा अशेंय म्हणूं नाका. तुज्या काळजाच्या ओत्रेगा प्रमाणे तुज्या ओंदोवण्या फाटल्यान वचूं नाका. म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशेंय म्हणूं नाका, कारण सर्वेस्पर तुका खास लायल्या बगर रावचो ना. हांवें पातोक केलां आनी म्हाका कितें जालां अशेंय म्हणूं नाका, कित्याक सर्वेस्पर सोंसणीकायेचो. बोगसणें मेळटलें म्हूण पातकार पातोक करीत रावूं नाका. ताची काकळूत व्हड आनी सगळीं म्हजीं पातकां तो बोगशिता अशेंय म्हणूं नाका, कारण बोगसणें आनी खास्त ताचे सोवे आसात आनी ताचो राग पातक्यांचेर पेट्टा. सर्वेस्परा सवें परतून येवंक कळाव करूं नाका. हो आज ना फाल्यां वेतलो म्हणून लांबोवं नाका, कित्याक अवचीत सर्वेस्पराचो राग पेट्टलो आनी खास्तीच्या दिसा तुजें सारकें निसणटण जातलें. आडगां नाडगां करून जोमायलोल्या ग्रेस्तकायेंचेर तुजें काळीज दवरूं नाका. निसणटणाच्या वेळार त्यो तुका कसल्याच फायद्याक पडच्यो नात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलोना ओ पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायल्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस, सगळ्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. पूण नश्ट्या मनशांचें अशें न्हय, दुबावावीण अशें न्हय. तें कोण जाणोय वाऱ्यान उबोन वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नश्ट्यांची वाट निसणटणाक पावयता. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. उद्गार. देवाचें उतर मानून घेयात, मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी क्रिस्ताचे भक्त म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र भर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंतरची ना. पूण भावार्थ धरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडू ओडता तसलें एक दांत्याचें पेड ताच्या गळ्याक बांदून ताका दर्यांत बुडयल्यार उदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातरून उडय. 2 हात आसून यमकोंडांत पालोना तसल्या उज्यांत वेचे परोस लुंडो जावन जिवितांत भितर सरल्यार तुका ओदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातोर. 2 पांय आसून यमकोंडान तुका उडयलोले परोस थोंटो जावन सासणाच्या जिवितांत भितर सरल्यार तुका ओदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो उमटून भायर उडय. 2 दोळे आसून यमकोंडान तुका उडयलोले परोस 1 दोळो नासतना देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक तुका ओदीक बरें. थंय यमकोंडांत तांचे किडे मोरून मोरोना आनी उजो केन्नाच पालोवना. तर जण एकल्या मनशाक देव उज्यान मिठायतलो. मीठ बरें, पूण मिठूच तर ओयणी जालें ताका कशी रूच दिवची? तुमचे भितर मीठ आसूं दी आनी एकामेका लागीं शांती वसूं दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.